देवकार, हांव गितेश गांवकार, सावड्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी आरजेपी प्रेसिडेंट. आयज आमचो मनोज परब आहा आरजेपीचो सुप्रिमो. तसोच आमच्या गोंया लागून आमच्या गोंयकारां लागून आमच्या सत्या लागून झगडटा तेजेर आयज कोलवाळे पुलीस स्टेशनाचेर एफआयआर रजिस्टर जाल्या. आनी ती एफआयआर कित्याक लागून की मनोजान थंयचो थिवीचो आमदार अनिलकांत हळदणकर हेजेर क्वेश्चन विचारले म्हणून. आनी एक तर हांव सांगपाक सोदतां, तुमचो सरपंच आसा तेणीच मनोजा इन्विटेशन दिल्लें की निलकंठ हळदणकर येवपाचो आसा, जर तुमचे कितें इश्यूज आसा कितें प्रॉब्लेम आहा तेका विचारपाचें म्हणून. आनी विचारतरे तुमी तेजेर एफआयआर रजिस्टर करता. आनी हांव सांगपाक सोदतां की आमचे जे गोंयकार आसा आयज तेंच्यांनी चिंतपाची गरज आसा की आयज ईच अँड एवरी टायम आमी गोंयकार सफर जाता. कसलो प्रॉब्लेम आसो, कसलो इश्यू जालो, जावं तो आयआयटी आसूं, जावं तो जॉब आसूं, जावं तो लँड प्रोटेक्शन आसूं, नाजाल्यार कसलोय आसूं, सदांच आमी गोंयकार हे रस्त्यार येवचें पडटा. आमच्या हक्का लागून आमच्या गोंयकारां लागून झगडचें पडटा. केन्ना तुमी चिंतलां की हे भायले दिल्लीकार नाजाल्यार हे मायग्रंट्स आहा ते केन्ना रस्त्यार येयल्ले आसा? तांकां येवपाची गरजूच पडली ना. कित्याक तांकां जे मागता ते तेंचे हे जे बीजेपी गव्हर्मेंट आसा, ही जी दिल्लीची पार्टी आहा तांकां ते ईच अँड एवरी टायम सगळें दिता. तशेंच तुमी कितल्योय एफआयआर घाला, तुमी कितेंय करा, आनी हेज्या पयलीं आमचे जे आरजेपीचे मेंबर्स आसा तेंचेर एफआयआर पडलेले आहा, तेंचे केसी पडलेले आहा, पूण आमी केन्नाच भियाना. कित्याक आमकां मनोजान केन्ना भिवपाचें हें शिकयलेंच ना. कित्याक आयज आमी सत्या लागून, आमी गोंयकारां लागून, आमी गोंया लागून झगडटा. आयज जर आमी झगडना जाल्यार फाल्यां आमी हें आमचें गोंय सोंपतलें. आनी जे आयज बीजेपीचे कार्यकर्ते आहा तांकांय सांगूंक सोदता की तुमी आयज तुमच्या फायद्या लागून, तुमच्या स्वार्था लागून आयज जे आमचे इनोसंट लोक आसा, गोंयचे लोक आसा, तांकां तुमी भिशणयता, तांकां तुमी फटयता की तुमची ही कामां जातली, ती कामां जातली, आनी हें करून तुमी तेंचे कडल्यान वोट मारून घेता आनी तांकां अक्षरशा फटयता. सो आयज जे आमकां जातलें, आयज जे आमी सफर जातले, आयज जे आमची भुरगीं सफर जातली, तशेंच तुमी सफर जातले फाल्यां. कित्याक आयज जर आमी उठना जाल्यार आमचें गोंय काबार जावपाक टायम लागपाना. आनी एक सांगूंक सोदतां की तुमी कितल्यो एफआयआर घातल्यो, कितल्यो केसीस घातल्यो, आरजेपीचे भुरगे केन्नाच फाटीं सरपाना, केन्नाच भिवपाचे ना. कित्याक आमकां मनोजान भिवपाक शिकोवना आनी आमी केन्नाच करप्शन केल्लें ना. आमी आमच्या गोंयकारां लागून, आमी गोंया लागून, आमी आमच्या भुरग्यां लागून झगडटा. कित्याक आयज आमच्या पुर्वजांनी आमच्या लागून आमची प्राणाची आहुती दिल्ली आसा, तेंचे रगत आमच्या रगतान आसा. आनी हेंच आमी फुडें अशेंच वयतले आनी आमी सदांच मनोजा फाटीं आसतले, मनोजा वांगडा आसतले आनी आमचो सदांच मनोजा सपोर्ट आसतलो. देव बरें करूं.